नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्याक माये मोगाचो येवकार. हांव स्नेहा. आयच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. फोंड्या पोटवेंचणूक प्रकरणात काँग्रेस पक्षान उच्च न्यायालयाच्या निर्णयाआड घेतली सर्वोच्च न्यायालयात धाव. उच्च न्यायालयाच्या आदेशाचेर स्थगिती दिवपाची केल्या मागणी. या संबंधी खाशेली याचिका करतले दाखल. काणकोणच्या पैंगीण वाठारांतल्या शेतकारांनी केला यंत्राच्या भात लुवणेक सुरवात. पूण पावसाळ्यात वाठार वता उदकापोंदाक दिवचे पडटात त्रास अडचणीक कायमस्वरुपी काडचो उपाय शेतकाऱ्यांची मागणी. कळंगूट वाठारात कांय लोकांनी बॉडी मसाजच्या नांवान लुटलो. पर्यटकाक 29,000 रुपयाची फटवणूक करून काडलो पळ. घडणुकाचेर बेगोबेग हाडात आळाबंद थळाव्यांनी मागणी. मयेच्या श्री माया केळबाय पंचायत देवस्थानाची रेड्याची जात्रा मनयली व्हडा उमेदीन. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान जात्रेक हजेरी लावन घेतले देवाचो आशीर्वाद. फातोडा एक अनवळखी मनीस इमारतीतल्या कार्यालयाचे मुखेल दार जबरदस्तीन उगडून रिगलो भितर. या दुबावीत चोरान 2,80,000 रुपयाचेर केलो हात साफ. पुलिसांनी केल्या केस नोंद. ऑपरेशन सतर्क खाला आरपीएफच्या जवानांनी मडगाव रेल्वे स्टेशनावयल्यान 2 दुबावितांकडल्यान 7.4 किलो गांजा केलो जप्त. दोगूय दुबावितांक पुलिसांनी केल्या अटक. एनडीपीएस कायद्याखाला गुन्यांव झाला नोंद. आता खबरो विस्तारान. काणकोणच्या पैंगीण वाठारांतल्या शेतकारांनी अंदू यंत्राच्या आदारान भात लुवणेक सुरवात केल्या. पूण पावसाळ्यात हो वाठार पुराय उदकापोंदा वता देखून शेतकारांक व्हड अडचणीक तोंड दिवचें पडटा. या समस्याचेर कायमस्वरुपी उपाय करपाची मागणी शेतकरी राम पागी हांणी मागणी केल्या. काणकोणच्या पैंगीण वाठारात शेतकऱ्यांनी शेत लुवणी खातीर मशिनाचो वापर करपाक सुरवात केल्या. या वाठारात वर्साक फक्त एक फावट शेताची लागवड करतात. पावसाळ्यात शेतांनी व्हड प्रमाणात उदक साचता ताका लागून शेती करप शक्य जायना. या वाठारांतल्यान व्हांवपी व्हाळांत व्हड प्रमाणात गाळ साचता देखून पावसाचे उदक दर्याक वचना आनी पुराय शेतकी वाठार उदकांत बुडटा. या समस्येक लागून शेतकारांक व्हड लुकसाण जावपाक लागला आनी संबंधीत अधिकाऱ्यांनी बेगोबेग तपासणी करून व्हाळांतलो गाळ काडपाची प्रक्रिया सुरू करची अशी मागणी शेतकार राम पागी हाणें केल्या. हांव पैंगीण रावता आनी शेतां ती वांयगणीच करतात. हे पावसा आसपाक सगळें उदक भरून येता त्या खातीर सर्टी पीक आसता घेवपाक म्हणलें हेजे पयलीं सर्टी पीक करताले आनी हें आतां कितें जालां मनशा खातीर काम करपाक हें जमना. मनशाक पगार 1,900-800 पगार जाता त्या खातीर हें यंत्राचें सगळें सवाय पडटा हें शेतकाम करपाचें. पूण एक प्रॉब्लेम कितें आसा तें उदक भरता हें सगळें बांदून काडला आनी न्हंय आसा पळय ही सगळी बंद जाल्ली आसा. हांव गव्हर्मेंटा फुड्यान मागता की आमच्या आनी सकलपा न्हंय आसा पळय हे आतां रस्तो बांदपा आसा. हे रस्तो बांदूनच फायद ना. त्या बरोबर ही न्हंयची वाट आसा पळय ती पयलीं क्लियर करपा जाय. तेन्नाच हें उदक फुटपाचें आनी हें सगळें बंद जातलें. हे रस्त्या काम केलें रस्ते वयर पावलो पूण तेका ना तेन्ना हें तेजेर कोण आसा पळय आनी गव्हर्मेंट आसा तेजेर मातशें लक्ष घालपाचें. इरिगेशन डिपार्टमेंटान PWD हें करपाचें लक्ष घालपाचें. कितली शेतां सुमार? हें शेत कमीत कमी आतां आमची आसा 2,500 स्क्वेअर मिटर जमीन जाल्यार ही आतां 10-30,000 वयर जमीन आसा सगळी 2 वाटेक वयर सकयल पावतना. हें तर उदक तर हांगा तर बंद न्ही जाल्यार हें पावसाळ्यांत सुद्दां शेत रोवपा मेळटा. हेजे पयलीं शेत रोवताले सगळे आनी फायदो जातालो तशें न्ही. मागीर हें शेत निवळ उरतालें आनी वांयगण करपाक त्रास पडनासलो. ते 2 पिके रोवल्यार काम चड पडना. गोमंतक टीव्ही खातीर काणकोणच्या रिपोर्टर सोयरू कोमरपंत. फामाद कळंगूट पर्यटन थळार परत एक फावट धक्को दिवपी घडणूक उक्ताडार आयला. एका पर्यटकाक बॉडी मसाज करपाच्या निमतान 29,000 रुपयाची फटवणूक केल्ल्याची माहिती मुखार आयला. मजेची गजाल म्हणल्यार पुलिसांनी कारवाय केल्या उपरांत पयलीं अशा प्रकरणाचेर आळाबंद हाडिल्ले. पूण आतां असलो बेकायदेशीर वावर परतून तकली वयर काडिल्ल्याचो आरोप थळाव्यांनी केलो. पळयात. आते हमें सारा आता है बॉडी मसाज करते हुए बुला दिया. अच्छा फिर हम अंदर दिया बॉडी मसाज कर 2,000 पूछ दिया. 2,000 डालने के बाद डिपॉजिट को अभी 2,000 पूछे. अच्छा वो भी डाल दिया. उसके बाद बॉडी मसाज होना तो 6,000 रुपये डालना वो भी डाल दिया. उसके बाद आपको बॉडी मसाज होने के बाद हमारा सेल ले दिया. सेल लेने को हम सेल पूछे से 4,000 रुपये पैसे पूछा. वो डालने के बाद हम पैसे मांगे को डिपॉजिट पैसे पूछने इधर आए सर मारने आए हमको. कभी हुआ था? रात कल रात
फुडें गाडी घेवन वयतालो तेन्ना हांव थंयसर पावलो. थंयसर डॉक्टर रोड आहा त्या क्रॉस करतालो. ते कोण गाडी रफ घेवन येयलो, कोण फास्ट गाडी घेवन येयलो रफ, आनी म्हणून लागलो तेजो पात्र आहात तूं थंयसरूच राव, आपूण फाटीं सर, म्हाका फाटीं सर म्हणून लागलो. आपल्या त्या पात्रांक समजलें नाजाल्यार हो एक कोण येतले, तुमी भायले म्हणून सांगले, दुसरी भायली गाडी घेवन येयलेलो आनी म्हाका फाटीं वच म्हणटा. नाजाल्यार हो एक कोण जातले, ते म्हाज्या झगडपाक येयले. सगळे अर्दे हिंगासर सोडून येयले धांवान, एक 10-15 जाण, आनी अर्दे त्या एडिशन येयले 10-15 जाण, आनी म्हाज्या कडेन झगडोंक लागले. नाजाल्यार कितें काय सांगले, मागीर सगळे जाले व्हडले धमकी दिवपाक लागले, तुका मारतले म्हणून लागले. मागीर आमच्या सगळ्या लोकल येयले आमी विचारले कितें काय म्हणून. ते भायले सगळे गायड हिंगा सोडले. हिंगासर एका काय नांव बी काय ना. हे कितें आतां कितें म्हणून सांगपाचें आमी. हांगा येवन म्हणटा हांगाच राव म्हणटा, तुका कितें दाखयता पात्रांक हाडून ती धमकी करली. कोण तो पात्राचो? पात्राचें नांव नको कितें भायलोय ना. भायलो कोण खबर ना, पात्रांक हाडटा म्हणटा कितें दाखयता म्हणटा तुमकां. आतां व्हडले येयले 8-9 जाण येयले समजत मारले. हे उचलून डायरेक्ट भायर येयल्या. एका बोर्ड वाचून ना कितें काय सोजमन आता. हे गल्लीन येता, हे ते गल्लीन येता. फाल्यां आमचे भुरगे भोंवता हांगर. फाल्यां आमच्या भुरग्यांक तर आमी सगळे गोंयकार मातशें एमएलएन मातशें करपाचें आनी करपाचें हें कितें लायसन बोर्ड ना काय ना कितें आमचे भुरगे वयता आता पळय हे कितें जाल्लें आहा न्हू, हे सद्दांचें जाल्लें आहा. हे कितें आतां तुमकां मिडियान येयल्या म्हणून आतां पळोवपाची गजाल म्हटल्यार हांगा 10-12 तरी पुलीस आसलेले. 10-12 पुलीस आसलेले ते फक्त हांगा येयले आनी उबे रावल्या. आतां ते भुरगे सांगता ते हिसपान हिंगा सगळीं चेडूं आहा भितर, ते तुका भितर वचोंक मागना. ते म्हणटा आमकां सायबान कांय सांगलेलें ना, आमी फक्त उबे रावले. आतां तुमकां ते पळोवन सगळीं आपापाक धांवन पळयता गाडयेन बसल्या, सगळीं गाडयेन बसल्या. कोण आता हे? पुलीस ओके. फाटले गाडयेन आहा. पूण हांगासर ते इशू कितें जाला ते विचारूंक येयना. हे आतां विचारूंक येयना कित्याक तांकां बीन खबर हांगा कितें चलता आनी कितें ना चलता तांकां बीन खबर आहा. हे सदांचे हे हांगा सगळे भुरगे उबे रावन हे सगळ्यांक आडायता आनी दादागिरी व्हडली हेंची. लोकांक बीन खबर आहा, पूण लोक कितें करतलो जेन्ना पुलीस थिंगासर धांवता आयकोंक मागना, लोक आनी कोणाक सांगूंक वयतलो. आतां पुलिसांनी हो इश्यू घेवपाक जाय न्हू. मयेच्या श्री माया केळबाई पंचायतन देवस्थानाची रेड्याची जात्रा परंपरेप्रमाण व्हडा उमेदीन मनयली. ह्या निमतान माशेलची देवी देवतांची तरंगां न्हंयेंतल्यान मये गांवांत येतात. मजगती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान जात्रेक हजेरी लावन देवतांचे आशीर्वाद घेतलो. पळयात काय भक्तिमय खीण. पंदरा दिसां पयलीं माल्ल्याची जात्रा जाल्ल्यान रेड्याची जात्रा जावपाचो मार्ग सोंपो जालो. मध्यान राती गांवकार वाड्यावयल्या श्री महामाय देवळा कडल्यान श्री केळबाय देवीची पेटिल्ले माल्ले तशेंच माशेलांतली तरंगां वाजयत गाजयत केळबाय वाड्याचेर आयली. उपरांत थंय एकवात धरिल्ल्या धोंडभक्त गणासयत पेटिल्ले माल्ले तकलेर घेवन अवसारी मोडात नाचत 5 फेरे मारतात. मध्यान राती सुरू जाल्ली ही जात्रा शुक्रारा फांतोडेर सोंपली. आणि सकाळी 10 तारीखपर्यंत दनपारपर्यंत जात्रा चालू असता. माशालाची तरंगां येता साधारण 8:30 टायमार. मागीर आमची म्होवाळी काडपाचें काम चालू असता. मागीर परत माशालाची तरंगां देवळा कडेन आमचे येता. असो कार्यक्रम रातभर चालू असता. 2-3च्या दरम्यान मागीर सयतात सगळे आमी माले पेड तरंगां सगळीं हांगा केळबाय वाड्याच्या वाट्यार घेवन येता. तेच्या उपरांत हांगा उजवाडास नृत्य करता मालयेच्यो. आणि अशा तरेन आमची जात्रा मोठ्या प्रमाणात हजारो लोकांच्या साक्षीन संपन्न जाता. तेच्या उपरांत सकाळी सगळे देवळान गेल्या उपरांत आपापल्या जाग्यार गेल्या उपरांत दिवजाचो जो कार्यक्रम आहा तो सुरू जाता. आणि दुपारपर्यंत मग हे माशेलांतली जी तरंगां येयल्ली आसता ती आपल्या परत देवळान वचपाक भायर सरता. सगळ्यांक गांवांतल्या लोकांक कॉल करता आणि प्रस्थान करता. धाकटी जात्रा जाल्या नंतर ही व्हडली जात्रा जिका रेड्याची जात्रा म्हटली वयता. म्हणजे पयलीं हांगा रेडो मारलो वयतालो आनी हो रेडो जो आसा हो जात्रे पयलीं 1 म्हयनो पयलीं हाडलो वयतालो आनी चोडणा गांवांत सोडलो वयता. तेज्या नंतर तो चरत मागीर जात्रे दिसा
केळबा वाड्यार पावतालो आनी मागीर तो तुजो बळी दितालो. ही एक आपली परंपरा आसा. त्याच्या नंतर हांगासर माले जे आसा हे माले पेटले वयतात. पेट जी आसा पेट हांगासर येतली आनी सगळे धोंड गण जे आसा आनी सगळे चौगुले चौगुले म्हटल्यार मयेचे चौगुले, वांयगणचे चौगुले, शिरगांव, मुळगांव अशे सगळे चौगुले आसा. चौगुले हांगासर येतात आनी सगळे बरोबर हांगासर चौखामाचेर येवन केळबाई बरोबर नाचतात. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोंयांत गुन्यांवकारी घडणुकांनी भर पडत आसा. फातोर्डा वाठारांत चोरयेची घडणूक उक्ताडार आयली. एक अनवळखी मनीस इमारतींतल्या कार्यालयाचे मुखेल दार जबरदस्तीन उगडून भितर सरलो. दुबावीत चोरान कार्यालयांतल्यान 2,80,000 रुपया चोरून व्हेल्ल्याची म्हायती मुखार आयला. फातोर्डा पुलिसांनी ह्या संबंधी केस नोंद केला आनी फुडली चवकशी सुरू आसा. मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर व्हडली कारवाय जाल्या. ऑपरेशन सतर्का खाला आरपीएफच्या जवानांनी प्लॅटफॉर्म नंबर 3 वयल्यान 2 दुबावितां कडल्यान 7.4 किलो गांजा जप्त केला. ताचो मोल सुमार 7,50,000 रुपया आशिल्ल्याचें मुखार आयला. आरोपीक फुडली कारवाय करपा खातीर एनसीबी गोंय कडेन सोपयल्यात आनी एनडीपीएस कायद्या खाला गुन्यांव नोंद केला. गोंयांतल्या शेतकी जमनीची राखण हो एक सामको म्हत्वाचो विशय जाला. गोंय विधानसभेचे बेगोबेग अधिवेशन जावचे अशी मागणी करून आमदार विजय सरदेसाय हांणी राज्यपाल अशोक गजपती राजू हाका पत्र बरयला. गोंय शेतकी जमनीची राखण कायदो 2026 हाचेर चर्चा आनी समन करपा खातीर सभाघराचें अधिवेशन घेवप गरजेचें अशेंय तांणी सांगलें. आयकात. गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचें बजेट सेशन एडजर्न केलें कित्याक फोंडेचे बाय इलेक्शनाचो कोड ऑफ कंडक्ट लागू जालो ना. आतां फोंडेचे बाय इलेक्शनूच कोर्टान रद्द केलें. कोड गेलो म्हणटकर सेशन परतें घेवप गरजेचें. एक सेशन परतें कित्याक घेवप? बजेट पास जालें, डिमांड विदाउट डिस्कशन पास जालें, पुणून बरी बिलां जी आज गोंयांत चल्लां ते घेर जमनीचे रुपांतरांचे घेर म्हणल्यार प्रोटेक्शन ऑफ एग्रीकल्चरल लँड्स हें बील जे इनफ इज इनफ मुवमेंटा खातीर आयलां. हें बील हांवें घालां आनी खूब म्हणजे सहकाऱ्यांनी बी घाल्लें आहा, दुसऱ्या आमदारांनी घालां. सो हें बील डिस्कस जावप गरजेचें. तशेंच हांवें बील आनी एक घालां प्रोटेक्शन ऑफ रिवर्स. तिसरें गव्हर्मेंट ते आमचे प्रायवेट सेक्टरान 80% स्थानीक भुरग्यांक रिजर्वेशन आसचें म्हणून. आनीक लॅक्टेटींग मदर्सांक ब्रेस्ट फिडिंगा खातीर फेसिलिटीज करच्यो. सो अशीं बिलां खूब आसात जी गरजेची. खूब प्रश्न आहात गोंयचे जनतेचे प्रश्न, जे प्रश्न डिस्कस जावपाक जाय आनी जांकां सेशन जाय आशिल्लें तांणी ह्या सेशनाचेर आतां परते रिकन्वीन करपा खातीर गव्हर्नरा कडेन लोकांनी सगळ्यांनी डिमांड करचो, आमदारांनी डिमांड करचो. हांवें एक पत्र बरोवन गव्हर्नराक सेशन रिकन्वीन करपा खातीर डिमांड केल्लो आहा. तो डिमांड गव्हर्नरान, सभापतीन आनी सरकारान एक्सेप्ट करचो हो म्हजो आग्रह आसा. शिरगांवच्या श्री लयराई देवीच्या जात्रेची तयारी सध्या नेटान सुरू आसा. दुसरे वटेन जात्रेक आडमेळ थारपी आनी कारवाय जावंक नाशिल्ले वादग्रस्त बांदकाम निमाणें मोडलें. ह्या विशीं उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान आदेश काडिल्लो. येता त्या 21 तारखेर श्री लयराई देवीची जात्रा मनयतले. शिरगांवचे श्री लयराई देवीची जात्रा अंदू येता त्या 21 तारखेक मनयतले. ही जात्रा लागीं पाविल्ल्यान सध्या शिरगांव वाठारांत हळूहळू भक्तिमय वातावरण निर्माण जावपाक लागला. जात्रेचे तयारेक लेगीत नेट आयिल्ल्याचे दिसून येता. दुसरे वटेन शिरगांवां जे सुवातीचेर होमखंड पेट्टा ते सुवाती पासून लागींच आशिल्ले भर रस्त्याचेर आशिल्ले अतिक्रमण जे फाटले कारवाये वेळार मोडूंक नाशिल्ले ते अतिक्रमण आतां काडिल्ले आसा.
मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हे जे अतिक्रमण आशिल्ले ते सामके डेंजरस आशिल्ले. फाटल्या फेब्रुवारी म्हयन्यांत PWDन कांय अतिक्रमणां आड कारवाय करून ती मोडिल्ली, मात हे अतिक्रमण मोडूंक नाशिल्ले. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हो वाद न्यायालयांत आशिल्लो, ताका लागून ते मोडपाक मेळा नाशिल्ले. निमाणे उत्तर गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यान निर्देश दिल्या प्रमाण संबंदीत जे बांदकाम केलां त्या संबंदीत मनशान आपण स्वताहून हे अतिक्रमण काडून जे कंपाऊंड रस्त्याचेर आशिल्ले ते आतां 1 मीटर भितर घेतिल्ले आसा. ताका लागून ह्या रस्त्याचेर जावपी आतां आडमे जावची ना हें स्पश्ट जाल्लें आसा. दुसरे वटेन धोणाची तळी ते होमखंड सुवाती मेरेन एक देंवती आशिल्ली जी डेंजरस अवस्थेत आशिल्ली, ती देंवती कापून सपाट करपाचें काम हातांत घेतिल्लें आसा आनी तें काम सद्या निमण्या पावंड्यार पाविल्लें आसा. रात्रीक जे होमखंड पेट्टा त्या होमखंडाक लागपी लाकडां लेगीत आतां होमखंड सुवातीचेर जमा केल्ली आसा. ही लाकडां मय वाठारांतल्या कावळे रानांतल्यान हाडटात अशें कळटा. दुसरे वटेन जे भावीक नवसा प्रमाण ह्या होमखंडाक लाकडां अर्पण करतात त्या भाविकांनी लेगीत आतां लाकडाचे भारे हाडून उडोवपाक सुरवात केल्ली आसा. फाटल्या वर्सा खेटाखेट जाल्ल्यान अंदू जात्रेक कांयच वायट घडणूक घडची न्हय म्हूण कडक निर्बंध आसतले अशें कळटा. गोमंतक TV खातीर शिरगांवच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. फोंडेच्या पोटवेंचणुकेच्या निकालाक लागून आता कायदेशीर आणि राजकीय वाद सुरू जाला. न्यायालयाच्या निर्णयाचेर प्रश्नचिन्ह उबे करपी लोकांक न्यायमूर्ती RMS खांडेपारकारान स्पश्ट इशारो केला. फुडाऱ्यांक हो शॉक बसूना, ही फक्त नाटकां आनी संवगां आसा अशें तांच्यांनी म्हटलां. तशेंच सरकार ह्या निर्णयाचेर ओगी जाल्यार विरोधक कित्याक फाटीं उरला असोय प्रश्न केलो. पळयात. पयलें कितें आय एम शॉक्ड अशें कोणें म्हणलें. दुसऱ्यान म्हणलें आय डोंट बिलीव इन दीस जजमेंट्स बॉम्बे हायकोर्ट. तिसऱ्यान म्हणलें हें आमकां खबर आशिल्लें, पयलीं पासून हें अशें जातलें हें आमकां खबर आशिल्लें. आनी चवथी प्रतिक्रिया आयली लिबाणे वेळा जजमेंट कित्याक असो. एक्झॅक्टली काय 12 वरां आसतना ह्यो 4 प्रतिक्रिया हांवें पळयल्यो. हय. आनी मजा म्हणजे ह्यो 4य प्रतिक्रिया जजमेंट वाचिनासतना आयल्यो. म्हजे दृश्टीन ज्या व्यक्तींनी हें शॉकिंग म्हणलां तांकां हें कसलेंच शॉक ना. म्हणजे हें फक्त नाटक किंवा फक्त नाटक. आमी तें मानिना म्हणून अशें खंयचोच मनीस म्हणूंक शकना. जेन्ना कोर्ट न्याय दिता तो तुवें मानून घेवंक जाय आनी तुका मान्य ना जाल्यार वयल्या कोर्टान तुवें वचूंक जाय. पूण तूं लोकांक सांगूंक शकना आमकां आपल्याक तो मान्य ना म्हणून. म्हणजे लोकांक तूं खुबळावंक शकना. बरोबर आसा. तुजी कांय पॉलिटिकल पार्टी एक इंटरव्यू प्रेस कॉन्फरन्स पळयलें, तातूंत एक सिनियर एडवोकेटान हे स्टेटमेंट केला. काँग्रेसीच्या एका फुडाऱ्यान नांव घेना हय अशें तरेचें एक काँग्रेसच्या एका फुडाऱ्यान असं तरेचें स्टेटमेंट केला. हें बरोबर न्हय. बरोबर. आनी तुका मान्य नासूं तो मान्य ना तूं चॅलेंज कर. बरोबर. पूण तुज्या ज्या बॉडी लँग्वेजान तुवें म्हणलें आपल्या आय एम नॉट एग्रींग म्हणून तें बरोबर न्ही. बरोबर. तुमी जर कशें आसा पळय आतां महाराष्ट्राचें उदाहरण. हय. अजित पवार भायर पडलो. हय. सुनित्रा पवाराक मिनिस्ट्रीन घेतली तिसरे दिसा आनी 3 म्हयन्या भितर आतां बारामतीची इलेक्शन जाता. बरोबर. दॅट इज करेक्ट वे. एक्झॅक्टली. हें इलेक्शन डिसेंबरा पर्यंत जावपाचें. 6 म्हयने फुडें धुकल. डिसेंबरान हाजें इलेक्शन घेतलां कोणाचें एक्झॅक्टली ZP इलेक्शन जालां तेन्ना हें सारकें दवरूं येतालें. बरोबर. तें कित्याक घेतलें ना. बरें. पेटिशनान आतां तुमी इलेक्शन कमिशन रिप्लाय दिता तातूंत खंयच सांगिना की आपल्याक 6 म्हयने 5 म्हयने कित्याक लागले, कितें केलें आमी 5 म्हयने, खंय न्हिदून आशिल्ले तुमी. एक्झॅक्टली. तें कांयच सांगिना तुमी. एक्झॅक्टली. आनी फक्त कोर्टाक दोश दिता. कोर्टान टायम दिवचो म्हणटा. बरोबर. कितलो टायम दिवचो तुमकां. सारकें. खरी खबर.
सगळें हें इलेक्शन कमिशनान पळय निग्लिजन्स दाखयलां आनी बाकी सगळ्यांनी तें सोंसलां. कायद्यानुसार इलेक्शन कमिशन इंडिपेंडंट आसपाक जाय. ऑफिसर आतां इलेक्शन म्हणटा पळय इज ए कॉन्स्टिट्युशनल ऑब्लिगेशन. तें सरकारा पुरतें मर्यादीत नासता. बरोबर. तातूंत विरोधी पक्षाचोय तितलीच जबाबदारी आसता. सामकें खरें. म्हणटकूच ह्या मॅटरान सरकार जर ओगी बसता तुमी कित्याक फाटीं रावले? सामकें खरें. तुम्ही जर सेक्शन 150, 151A ऑफ पीपल्स रिप्रेझेंटेटिव्ह ऍक्ट वाचून पळयशात, 150 सांगता कितें, वॅकन्सी जाल्या बरोबर आनी इलेक्शन कमिशनान ती भरपाची वेवस्था करूं प्रोसेस सुरू जावपाक जाय. 151A म्हणटा कितें की दीस शूड बी डन विदीन 6 months. पूण ताका प्रोविजो आहा तो कितें म्हणटा की निवडून येतलेल्या मनशाक जर वर्सभरूय मेळना जाल्यार हें बंधन ताका बंधनकारक ना. पूण अशें खंयच म्हणूं ना की इलेक्शन करूं नाका म्हणून. ऑन द कॉन्ट्ररी 150 इलेक्शन करूंक जाय. बरोबर. 6 म्हयन्याचें बंधन फक्त 151 आसा. बरोबर. पूण तातूंतच आसा की जर एका वर्सा पेक्षा कमी काळ मेळटा नव्या मनशाक जाल्यार हें बंधनकारक ना म्हणून. बंधनकारक ना अशें ना आसा तेन्ना इट्स अ मॅटर ऑफ इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टॅच्युट्स रिगार्डिंग दॅट प्रोविजन. गोंयांतल्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक माफिया असो आरोप करून सोशल मिडियाचेर पर्यटक रुपाली दीक्षित हिणे व्हिडिओ घातिल्ल्यान वातावरण गरम जावपाक लागला. दक्षिण गोंय टॅक्सी संघटनेन वास्को पुलीस स्टेशनात वचून ह्या प्रकरणाची चौकशी करपाची मागणी केल्या. पळयात. आधी रात में मैंने अपने दोस्त को फोन लगाया, प्लीज मुझे गोवा के टैक्सी माफिया से बचा ले. फ्लाइट लैंड होती जैसे मैं गोवा एयरपोर्ट से बाहर निकली, उसके घर तक का यहाँ से कैब का 10,000 रुपए लगेगा. 10,000? 10,000? हवाई जहाज वाले भी इतना नहीं लूटते जितना ये गोवा के टैक्सी माफिया वाले. फिर उसने सेम वही टैक्सी मेरे लिए 4500 की बुक कर दी. क्यों भाई, क्यों अत्याचार करते हो टूरिस्ट के ऊपर? सोशल मीडियाचेर शेअर केल्ल्या या व्हिडिओत पर्यटक रुपाली दीक्षित हिणे 2 महिन्या आदले घडणुकेचो उल्लेख केला. दाबोळे विमानतळा सावन माळवण मेरेनच्या प्रवासाक 10,000 फारीक केले अशें रिलात माहिती दिल्या. मात टॅक्सीकारान फक्त तिचे कडल्यान 5,500 रुपया भाडे घेतला अशी माहिती दिली. पण उपरांत पुराय रक्कम भरून लेगीत तिणे गोंयांतल्या टॅक्सी चालकांक माफिया अशें म्हणत गंभीर आरोप केल्ल्यान टॅक्सीकार खुबळ्यात. दक्षिण गोंय टॅक्सी असोसिएशनान हे आरोप पुरायपणान फटीचे आणि चुकीचे असे म्हणला. हवाई जहाज वाले भी इतना नहीं लूटते जितना ये गोवा के टैक्सी माफिया वाले. फिर उसने सेम वही टैक्सी मेरे लिए 4500 की बुक कर दी. क्यों भाई, क्यों अत्याचार करते हो टूरिस्ट के ऊपर? या घडणुकेक लागून थळाव्या टॅक्सी चालकांची प्रतिमा कलंकित झाल्या असो दावो करून संघटनेन वास्को पोलिसांकडेन कागाळ केल्या. संबंधित व्हिडिओची पुराय चौकशी करून योग्य कारवाई करची अशी मागणी सुरू आसा. गोंयांतल्या पर्यटन आणि थळाव्या व्यवसायांचेर परिणाम करपी असल्यो घडणुको आता सगळ्यांचेच लक्ष ओढून घेतात. काही दिवस पहिले एक रील व्हायरल झालो की एक इन्फ्लुएन्सर येयले आनी तेणे रील काढलो की आपल्याक 10,000 चार्ज केले म्हणून गोंया फ्रॉम दाबोलीम एअरपोर्ट टू वन एंड टू सेकंड एंड ऑफ द गोवा. पूण हांव सांगूंक सोदता की आयज ते वन एंड टू सेकंड एंड ऑफ द गोवा वचोंक ना, ते आउटसायड गोवा गेला. आनी जो टॅक्सीकारान ताका 10,000 ची रेट सांगल्या, हांव सांगता आनी आमी सगळे आखे गोंयचे लोक सांगता टॅक्सीकार भाव की रेट सारकी सांगल्या. कित्याक एज पर द गव्हर्मेंट गॅजेट रेट जी आहा टॅक्सीकारांची, गव्हर्मेंट गॅजेट रेट तेजी रेट तर करूंक गेल्यार 6,000 तेजी रेट जाता हाली किलोमिटर्सांची. किलोमिटर्स कित्याक अप एंड डावन 300 किलोमिटर्स जाता. तेन्ना नायट चार्ज आहा, नायट चार्ज ते व्हिडिओचेर तर पळयता ते मिड नायट ताणें ट्रॅव्हलिंग केलां आनी तो टॅक्स तर धरी तूं ऑलमोस्ट 10,000 बसता. पूण आयज आमच्या टॅक्सीकार भावान जो तो ट्रॅव्हलिंग केलो तो व्हेकल नंबर GH06T5940 ही व्हेकल ताका घेवन ट्रॅव्हलिंग केल्ली फ्रॉम गोवा टू मालवण, अदर स्टेट, नेबरिंग स्टेट ऑफ गोवा. थिंगा ताका येल्ले तेजेर ताका 5,500 चार्ज केल्या, लेस दॅन द गव्हर्मेंट गॅजेटेड रेट. आनी तरी पूण तेणे आयज आमचेर आरोप घातली गोंयकारांचेर, जे नीज गोंयकार जे आयज पयल्यार कळटा जे आपल्या स्वताच्या पांयाचेर उबे आहा ते गोंयकार भाव आमचे, तेंचेर आयज आरोप घातली की ओव्हरचार्ज मागली म्हूण पयशे. ओव्हरचार्ज मागोंक ना, एज पर द गव्हर्मेंट गॅजेट रेट सांगलेली. पूण तेजी काकलूत करून ते चोडू मनीस म्हूण ताका 5,500 व्हरोन पावोन तेणे आयज आमचेर हेजे व्हडलें एलिगेशन घातलें म्हूण आयज आमी वास्को पुलीस स्टेशनार आयज आमी येयल्ले की आमी आयज डिफॉर्मेशन केसूय केल्या तेजेर की तेणे रिप्लाय दिवचो, तेणे आमचेर फॉल्स एलिगेशन कित्याक घातला काय म्हूण. आनी हांव तशेंच दुसरे इन्फ्लुएन्सर ऑर दुसरे जे गोंयकार लोक, the tourists which are coming down to Goa is a straight message for y'all.
please don't do the wrong reels for the Goans because it's a bread and butter and we are surviving on this and we have the only one source of income is the taxi driver. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आमच्या गेस्ट ट्युरिस्ट गोंया येता पळय तांकां तशें करून तुमी भायरसून येवन आमच्या गोंयचें नांव पेड्यार करूं नाका. हें आमचें लायव्हलीहूड आनी गिवींग सच वर्ड्स आमकां म्हणोंक देखून आमकां काळजान दूख भोगता. वेन यू आर कॉलिंग अस माफियाज, सो प्लीज I request our tourists, when you are coming to Goa, enjoy Goa and go back. But don't call us mafias. आमी फर्स्ट इम्प्रेशन जो आहा हो टॅक्सीकार उरता. लायक पिकअप सगळें दाखोवपाक ताका ड्रॉप करपाक असो टॅक्सीकार. हांव कितें म्हणटा सगळो हें बी आमचें ब्रेड एंड बटर. सो एक रिक्वेस्ट की असली फॉल्स व्हिडिओ पोस्ट करचे न्हू. कित्याक म्हाका दिसता टॅक्सीकार आमी एक 50 ते 100 रुपया घेवपाक एक्स्ट्रा म्हणल्यार आमी भिता मरे. कित्याक उरल्यार म्हणल्यार आमी आज पासून आयज फॅमिलीयरान सारकें तांकां परत व्हरून तेजे वस्तू बिस्तू पावयता असलो आमचो धंदो असो करून सांबाळून दवरलेलो आहा. सो ओनली वन रिक्वेस्ट फॉर द ट्युरिस्ट हू इज कमिंग हियर, प्लीज डोंट डू लायक दिस टायप ऑफ बिझनेस विच रियली हर्टिंग अदर बिझनेस, हर्टिंग देअर and then you self-respect, putting a false allegations and all. Don't do this, please, because we are having also these taxis like a bread and butter for us. हे जे इन्फ्लुएन्सर येतात आनी कॉर्पोरेट लॉबी हो टुरिझम बिझनस टेक ओवर करपाक हे जे रिजन आसा अशें रील करपाक तांकां लाखांनी रुपया दितात आनी हो आमचो गोंयचो ट्रेडिशनल बिझनस पिड्ड्यार करता. सो हांव रिक्वेस्ट करता एज पर आमचे गोवा लोकल लँग्वेजीन रिक्वेस्ट करता आनी जे जितके ट्युरिस्ट येतले हांगासर तांकांय की हे असले इन्फ्लुएन्सरांचे पॅकेज दिता म्हणून कितेंय रील करनाकाच, कित्याक आमचो ब्रेड एंड बटर किल जाता. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर किरण बोरकार. फोंड्या पोर्ट वेंचणूक प्रकरणात काँग्रेस पक्षान उच्च न्यायालयाच्या निर्णया आड सर्वोच्च न्यायालयात धाव घेवपाचो निर्णय घेतला. उच्च न्यायालयाच्या आदेशाचेर स्थगिती आनी अदीक सुचोवणी रद्द करपाचो वेंचणूक आयोगान घेतिल्लो निर्णय रद्द करपाची मागणी करून शुक्रारा हे संबंधी खाशेली याचिका दाखल करतले अशें निर्णय काँग्रेसीन घेतला. लंच टायम बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता. अशेच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. बॉस प्रमोशन दे दो ना. ओके, यू आर प्रमोटेड. ऐसे प्रमोशन मिलना इम्पॉसिबल है, पर पारुल यूनिवर्सिटी के ऑनलाइन MBA से प्रमोशन मिलना बिल्कुल पॉसिबल है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे